हॅलो फ्रेंड्स, माझे नाव यशवी. तर आम्ही हांगा ड्रॉइंग्स पळयताली जी हांवें स्कुलान आसतना काडलेली ती, आणि तेंचेर मार्क्स पासून आसलेले बरयलेले फाटल्यान. आणि म्हाका मार्क्स सामके इतले बरे पडलेले, लायक 14 आउट ऑफ 15, 9 आउट ऑफ 10, 10 ऑन 10 पासून पडलेले आसा म्हाका. पूण म्हाका ती ड्रॉइंग्स आतां पळोवन हांसपाक येताले, कित्याक की हांवें इतले पचके ड्रॉइंग्स काडलेले तरी पूण म्हाका कितले बरे मार्क्स पडलेले म्हणून. ड्रॉइंग बरे आसा. वाव, हे कशें काडले गो तुवें? शिकयता तुका. आणि मागीर आमचो जालो सडन प्लॅन भायर वचपाचो, आणि वाटेर तरी आमकां पुलीस मेळ्ळी आनी आमी ट्रिप्सी आसलेली, सो म्हाका देंवचें पडलें आनी चलत वचपा पडलें. मागीर आमी पावली बिचीर, थंय मातशी बसली, बरो टायम स्पेंड केलो, पयलींच्यो गजाली बी मारली आनी यादी सामक्यो ताजा केल्यो पयलींच्यो. आनी मागीर आमी रावली मोमोज खावपाक हांगा, आनी पावस तर बरोच पडटालो आनी आमी तशीच भिजत घरा गेला, आनी घरा वचून मम्मा कडल्यान तापोवणी खावपाक पडला. एकट्याक तर पयलींच जोर थंडी चालूच आशिल्ली आनी आतां भिजोन आनीक जातली तेजी. सो आयच्या खातीर इतलें. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.